झाले बोटा तुवे हात ताना वाली जाल्यो वाटो संगी मेटकाताना फुलां झाले बोटा तुवे हात ताना वाली जाल्यो वाटो संगी मेटकाताना हांव तेडो तू कपाल रंगलो बांद मोगासो हांव कोळो तू वावली गुंतलो पासवेंगेसो गुंतलो पासवेंगेसो फुलां जालीं बोटां तुवे हात ताना वाली जाल्यो वाटो संगी मेटकाताना कुपां नेसलेल्या आंजा बरी तूं आज सोंपताय नेसनात्या धोव्या चान्ने पंतेल्या चंद्रा बरी तूं आज परजळटाय घरच्या दिव्या जिणीभर सांबाळटलो तुका दिल्लें तें उतर आनी फुडें जियेतलो मोगा तुजेच खातीर फुलां जालीं बोटां तुवे हात धरताना वाली जाल्यो वाटो संगी मेटकाताना फुलां जालीं बोटां तुवे हात धरताना वाली जाल्यो वाटो संगी मेटकाताना तू केलो हांव कपाल रंगलो बांद मोगासो तू काळो हांव वावली गुंतलो पासवेंगेसो गुंतलो पासवेंगेसो I've dreamed 1,000 times before of you in white, standing at the door, holding flowers in your hands, walking slowly, step by step. Every moment led us here, through every joy and every tear. We crossed the storms, we faced the rain, but love remained, it never changed. Now you're standing here right in front of me, a vision more than I could ever dream. You said the best is yet to come, it's true, but my love, the best is simply you. Loving you's the greatest thing I've done. Loving you's the luckiest I've won. Through mountains high and valleys low, we've seen the stars, we've watched them glow. Every step side by side, you're my heart, my love, my guide. Every moment led us here, through every joy and every tear. We crossed
right in front of me. A vision more than I could ever dream. तुझे ना कोई सा तुझे रासम के हम तुझे बशी सुरा सका बशी सुसरान मान मेरे को फिल्म बड़े इसमें जेसम का श्रेय मित्र तो सुदेव आणि सुदेवी फॉर तुझे उसी सोजिस अनंत पाकनंत ताकनंत पवित्र एकम चपान एक मन स्वर अन्ना स्वर सदा स्वर बुकन अपने को सुखमा अंतरात्म्य संस्नम विश्व बाबा आमच्या बापाचं किंचित तुझे नाव पैसा जरा सुंदर होतं दिवशी सगळं तशी तुमचं मेरे कुटुंब में इसमें तो जैसे ना आश्रय विदा तो सके मानी सदे भी कॉल तो जैसे सोचे आनंद बापा को नम तो आनंद पवित्र हरे घड़ी मोजा जीविताची सोम्या तुका अवतीन वाचा बुद्धी Hare Muja Krishna Niduta
I lose my breath whenever I see you. You stole my heart, what is it that you do? My life was great till you added colors. Like the moon needs the sun, we don't care about the others. You set my world on fire. You're my heart's desire. I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Please tell me you'll stay or take me away. I want you for myself every single day. You set my world on fire. You set my world on fire. I don't know what I'd do without you. You make me smile, what is it that you do? My life was great till you added colors. Like the moon is the snow, we don't care about the others. You set my world on fire. You're my heart's desire. I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you. सुमेच्या उड्यांवर एक बरी गोबर हाडली नमान रे कुठे बरले सगळे तुझे सांगा तास या मत तू सदैव आणि सदैव हे फॉल तुझ्या तुझी चेंजेस जो आपले समेची साक नमान रे कुठे बरले सगळे तुझे सांगा तास या मत तू सदैव आणि सदैव हे फॉल तुझ्या तुझी चेंजेस जो आणि देवाचं गोत्र मनीस झालो नमान रे कुठे बरले सगळे तुझे सांगा प्रियावत तू सदैव आणि सदैव हे फॉल तुझ्या तुझी चेंजेस जो भगवती देवाचे माया मगसोत विनाती मागे महिमा बापा गण पुत्रा गण महिमा बापा गण पुत्रा गण महिमा बापा गण पुत्रा गण देवा एकमच्या बाबा एक नमन बरे एक बाबा बेटे या विशालाच्या डाडा बसवतो आणि त्याच्या भावा बसवतो सो मी असं समजवतो तांकांनी आणि निरंतर प्रकाशाचे कोणी समाधानात आमचा आत्मा विषय घेऊन आम्ही आमच्या बाबा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जाव तुझे राज आमकां येऊ तुझी कुशी सरकार जाता तुझी संसारात जाव नमान बरे पण बरले समी तुझे संगाता स्त्रियामत तू सदैव आणि सदैव हे फळ तुझ्या कुशी चेंजेस महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्र एक आमच्या बाबा एक नमान बरे एक बाबा बेटे या घरच्या सर आलमा बसतो आमच्या बाबा सगळींच्या तुझे नाव पवित्र जाव तुझे राज आमकां येऊ तुझे कुशी सरकार जाता तुझी संसारात जाव नमान मेरे पण बरले तुम्ही तुझे संगता स्त्रियामत तू सदैव आणि सदैव हे फळ तुझ्या कुशी चेंजेस महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्र सगळींच्या बापा तू जाऊन असाय मोगाचे आकटे तुवें मनशाक रचलोय आणि हो मोग फूट मारुपार जारी जायचंय म्हणून आज आमकां हे वेळ तुवें लागीं हाडले आज विशाल आणि जसविटा लग्ना बांदात एक जातात
तुझ्या पवित्र नावानं ती सांगता जियोंको मुखार सरतात. तुझ्या मांडावळे बराबर एक ओटण जियोंको मुखार सरच्या या भागी जोडयेक तुझी विशेष कृपा लाभोय. आयच्या दिसाच्या सगळ्या लग्न कार्याचेर तुझे आशीर्वाद घाल. कितेंच विघ्न आनी अडकळ नासतना सगळे कार्य बऱ्या थरान पोंताक पावली. तुझ्या नावानं ह्या तुझ्या भुरग्याचेर आता कुटुंबाच्या वडिलांनी आणि मोगाच्या मनशांनी दिवच्या बेसावा वरवीं ताचो फुडार संतोष भरीत आणि फळदायक जावं दी. ताका सर वायटा विघ्नांतले आनी अणवरांतले राखून व्हरो. तांणी आशेल्ले आनी भुरग्या बाळांनी सुफळ जाल्ले संतोष भरीत कुटां बांदूंक तांकां फावो कर. तूं सदांच तांचे सांगता आसाय म्हणून निरंतर आनंद तांकां फावो जावं दी. आमेन. आमच्या सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राजां कायम तुझी कशी सगळ्या जाता तशी संवसारांत जावं. नमानवरी कुटुंब भरले सगळे जे सांगता श्री आम तू सदैव सदैव कोण तुझे सुचे दिसो. महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या नामाना Bless the Lord, oh my soul, all within me, bless His holy name. Bless the Lord, angels of heaven, all the earth, bless Him forever. Forgives all your iniquity, your disease He heals. From the pit He redeems your life, He crowns you with love and mercy. As the heavens are high above the earth, so great is His love for His children. As far as the east is from the west, so great is His steadfast love. Merciful and gracious is the Lord, abounding in compassion is the Lord. He does not punish us for our sins, nor does He avenge our transgressions. Bless the Lord, oh my soul, all within me, bless His holy name. Bless the Lord, angels of heaven, all the earth, bless Him forever. Days of man are like the green grass, He flourishes like a flower. Is gone with the wind, passing over, no more will it be known. As the heavens are high above the earth, so great
great is His love for His children. As far as the east is from the west, so great is His steadfast love. Merciful and gracious is the Lord, abounding in compassion is the Lord. He does not punish us for our sins, nor does He avenge our transgressions. जिरेच्या पयनार मोगाक काणीक जातूं भेटलाय, निरासपणान बरवं शाकीर जावं तूं फांकलाय. काळजाच्या बोगनांनी कुडींतल्या शिरांनी मोगाची झर जावं तूं आयलाय. सुखात दुखात सांगा दिवची ती भास म्हाका दिल्या, तर मोगा ये लागीं तूं ये बेगीन बेगीन तुज्या देतूं म्हाका. तुजे बिने रिते जिणे केदीस म्हाका सांगिनाका, तर मोगा ये लागीं तूं ये बेगीन बेगीन तुज्या देतूं म्हाका. तुजे बिने रिते जिणे केदीस म्हाका सांगिनाका. दोस्ताय तूं चिंतनांनी रातच्या त्या स्वप्नांनी गोपान म्हज्या येयाच्या. ये लागीं तूं ये बेगीन सदांच मोगा जाय तूं म्हाका. तुज्या तांडार पुणवे चांद्रे हांवें देखलो. अंतराळ तारां तुका पळोवन लजेन दडल्यो. सोबाय पळोवन तुजी मन जाता दादोशी, चिंता मात जाता पिशी. सांग तूं म्हाका केन्ना हात धरून म्हजेंच तूं जाशी. तर मोगा ये लागीं तूं ये बेगीन बेगीन तुज्या देतूं म्हाका. तुजे बिने रिते जिणे केदीस म्हाका सांगिनाका, तर मोगा ये लागीं तूं ये बेगीन बेगीन तुज्या देतूं म्हाका. तुजे बिने रिते जिणे केदीस म्हाका सांगिनाका. दोस्ताय तूं चिंतनांनी रातच्या त्या स्वप्नांनी गोपान म्हज्या येयाच्या. ये लागीं तूं ये बेगीन सदांच मोगा जाय तूं म्हाका.
येसूच्या पांया तुम्ही आयल्यात आणि हो सक्रमेंट घेता आसतना सदांच एकामेकाचो मोग करून जशें देव आपल्या त्या पुताचो मोग केलो आनी पुताक ह्या संवसारीक अपरिमीत मोग केलो तशेंच तुमी एकामेकाक अपरिमीत मोग करून आनी कुटुंबाचे बी बऱ्या रितीन बांदून हाडून तसो जेजू तुमकां आदार दिवन दी मुरी तुमच्या संगता रावोन दी आनी बाप तुमकां सदांच एक कोटीत दवरून दी आनी आज तुमी हांगा सर्व सक्रमेंट घेता आसतना तांची सगळ्यांची मजत तुमी म्हाका मुरयेची मजत झुजेची मजत आनी मागीर कुटाम बांदून हाडून जायची कृपा तुमी मागात आनी ह्या देव टेंपलाक तुमकां हांव स्वागत करतां. तुझो वैभव गायता तुंगा हरीची वाकणटा महिमा सूर्यो चंद्रेन लोगो तुमोन पुरते सागो आयल्या बली भेटूंक तेंपलान तुज्या बापा दरबाराच्या संगी वर्णिता तुका रायास सोमराजा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. आमच्या सुम्याचे सुख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. विशाल जिस्विटा आज लग्न संस्कारांत एकवटून कुटुंबाची जिवीत आराम करतना तांच्या कुटुंबाची जिवीत भाग्यवंत कुटुंबां तशें जावं दी पूण आमी मागतना आमी जावन आमच्या कुटुंबांत माया मोगान सलणल्या खातीर सुमेलाचे बॉक्सांनी मागून म्हणया. हांव पत्की सर्पदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडान सारून वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून बेगीन सुदां संवकार सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. मुलान एपेजकरांक बरयलेल्या पत्रांतले वसाप. भावा भयणीनो, क्रिस्तान आमचो मोग केलो आनी आपणाकच आमचे पासो देवाक मानवल्ले सुवासेक बलिदान कसो समर्पण दिलो. पतीनो, क्रिस्तान पवित्र सभेचो मोग केलो तशें तुमी तुमच्या पत्नीचो मोग करा. पवित्र सभा तिबो मिरी वा दुसरें कसलेंच आयब नासतना पवित्र आनी कथाबीन जावच्याक आनी महिमेन परजळलेली एक काणीक आपणाक जावच्याक क्रिस्तान तिका उदकान आनी उतरान धुवन शुद्ध केली आनी पवित्र केली आनी तांणी आपणाकच तिका ओपून दिलो. हेच परी पतींनी जसो आपले कुडीचो ते मोग करतात तसो आपल्या पत्नीचो मोग करीजे. आपले पत्नीचो मोग करता तो आपणाचोच मोग करता. कोणी मनीस केदींच आपले कुडीचो द्वेष करिना, बदलाक तिचे तो पालन पोषण करता. पवित्र सभाकी क्रिस्त हेच परी चलयता. आमी ताचे कुडीचे सांदे
पवित्र पुस्तकान मेळिल्लें आसा. दादलो आपल्या आवय बापेक सोडटलो आनी आपले पत्नीक एकवटतलो. ती दोगांय एक कूड जातली. ही एक व्हड गुटाचे सत. क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक ते लेखती जाता म्हणून हांव सांगतां. देवाचे उतार हें. Sakun polea serves porquitlo swadikor. Sakun polea serves porquitlo swadikor. Serves poran hausadans din vastalo. ताची वाकण स्तुती कळन आसा म्हज्या वोंटाचेर आसा. सर्वेस्परा वरवीं म्हज्या आत्म्याक व्हडवीक मेळटा. हे आयकून दुबळ्या धाकट्यांक संतोष जाता. साकून पोळेया सर्वेस पोटितलो स्वादिकोर. मुझे सवे मेळून सर्वेस्पराची गीत गाजया. एका ताळ्यान आमी सकर्ताचें नांव वंदिया. सर्वेस्पराक हांव मेळूंक गेलो तो म्हाका आयकलो. आनी आयकून सर म्हज्या कश्टान मारांतलो ताणें म्हाका निवारलो. साकून पोळेया सर्वेस पोरकितलो स्वादिकोर. साकून पोळेया सर्वेस पोरकितलो स्वादिकोर. Alleluia. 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 सर्वेश्वर तुमचे सोवे असो. तुमची सोबे आसो. सांजू बरमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सौम्या. त्या दिसांनी गलिलेयाच्या काना नगरी एक लग्न आसलें. थंय जेजूची आवय आसली. जेजूक आनी ताच्या शिसांकी लग्नाचें आपोवणें आसलें. थंय वायन उणो पडलो. तेदवा जेजूचे आवयन ताका सांगलें तांचे लागीं वायन ना. जेजून तिका म्हणलें बाये तुजो हुस्को म्हाका कित्याक? म्हजो वेळ येदोळी येवंक ना. तवळ ताच्या आवयन साकरांक सांगलें तो तुमकां कितें सांगता तें करा. जुदेवांच्या शुद्धाचाराच्या दुस्तरे प्रमाणे एकेकांत 2-3 कोळशे सोमचे तसले पत्राचे 6 मांडे थंय दवरले. जेजून साकरांक सांगलें त्या मांड्यांनी उदक भरा. आनी तांणी ते खांड पुरयान भरले. ताणें तांकां म्हणलें आतां तांतलें थोडें काडा आनी जेवणाच्या कारभाऱ्या सरशीं व्हरा. तांणी व्हरून दिलें. जेवणाच्या कारभाऱ्यान वायन जाल्लें उदक साकून पळयलें
तो कसो आयलो म्हूण ताका कळीत नासलें. उदक उसपून वेल्ल्या साकरांक मात्र तें कळीत आसलें. देखून ताणें होरेताक आपोवन ताचे लागीं म्हळें, कोण जाल्यारी उंची वायन पयलो वांडटा आनी सैऱ्यांनी दादोशी पियेल्या उपरांत सुमार असो दिता. पूण तुवें उंची वायन येदोळ पर्यान भितर दवरलाय. हे आपलें पयलें आसर्ये जेजून गलिलेयाच्या काना शहरांत केलें आनी आपली महिमा दाखयली आनी ताचे शिष्य ताका सत मानूंक लागले. देवाचे उतार हे वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ते मोगाच्या विशाल जेस्विटा आणि हांगासर जमल्या सैऱ्या देऱ्यानो भाव भयणीनो, आज विशाल आणि जेस्विटा हांच्या जिविताचो एक व्हड संतोशाचो दीस, एक महत्वाचो दीस. सांगाता मेळून तांणी एक मोगाचो साक्रामेंत जोडूंक हांगासर ह्या देव मंदिराक, जेजूच्या पवित्र काळजाक समर्पिल्ल्या ह्या देव मंदिराक आयल्यान आनी तांचे पासून मागोवंक आनी तांकां बरें मागोवंक आनी तांच्या ह्या मोगाच्या जिवितांत देव आशिर्वाद आनी बरोवंक आमी हांगासर ह्या मिसाच्या बलिदानांत जमा जाल्या. खंडीत जावन आज तांणी एक व्हड मेट काडून आसा तांच्या जिवितांत आनी मुखार हो साक्रामेंत जोडल्या उपरांत तांणी दोगनय बगार एक जातेलीं. पयल्या वाचपांत कोलेसेकारा बरयल्या त्या पत्रांत सान पावलो आमकां बऱ्या रितीन विवर्सिता कशें एका दादल्यासो बायलेचो घोव बायलांचो मोग आसा जाय आनी तो पवित्र सभेक आनी क्रिस्ताक तो होलसिता. क्रिस्तान पवित्र सभेचो मोग केल्ल्या बरी न्हवऱ्यान ताच्या बायलेचो मोग करूंक आसा, व्हंकलेचो मोग करूंक आसा म्हूण आमकां तिळसिता. आनी ह्या मोगाच्या जिवितांत कांयच आडखळ येनातल्या बरी तांणी पळोवंक जाय आनी त्या देखून तांणी सकाळी सांडून एक जिवीत जावंक जोडूंक तांणी फुडें वेतात. ह्या संदर्भी आमी वांजेलांत आयकल्लीं थोडीं उतरां आमी नियाळ्या. जेजूची आवय त्या काहना शहराच्या लग्नांत वायन उणें पडल्या वेळार तांचे लागीं आनी वायन ना म्हणून येवन जेजू कडेन सांगता. हांवें एक शर्माव आयकल्लो एका पाद्र्या पासो, MSFSचो प्रोविन्शियल जावन आसलो बेन्नी म्हणून. कित्याक वायन उणो पडलो? जेजू आनी ताचे शिसांगी थंयसर आपोवणे आसले, तांणी पुरा तो काबार केलो. त्या देखून ताची आवय तांचे कडेन येवन सांगता तांचे कडेन आनी वायन ना, कांय म्हणी कर, तुवें आनी तुज्या शिसांनी तो मोग दिला जावं की पुरो. पूण ताच्या की गरजेचें आनी एक सीन, द चोजन म्हणून एक सिरियल आसा इंग्लिशांत, नेटफ्लिक्सार तें आमकां पळोवंक मेळटा. जेजूच्या जिविताची आनी ताच्या शिसांची चरित्रां. तातूंत 2 गडिथां आमकां पळोवंक मेळटात. मस्तो आसा तातूंत इम्पॉर्टंट आतां सांगचें हांवें, म्हाका गरज आसलें. पयले सुवातेर जेजू टेंपलांत तो भायर पडटा आनी ताची आवय बापूय जेरुसलेमाक 3 दिसांची वाट
दिसाले उपरांत ताका सोदून सोदून आयिल्ल्या वेळार आवय जेजू कडेन म्हणटा पुता कित्याक तुवें अशें आमकां केलें. जेजू म्हणटा भुरगो हांवें म्हज्या बापायच्या घरा आसा जंय बापायचें काम करचें म्हण तुका कळीत ना गी. पूण ताची आवय ताका म्हणटा आणकी वेळ येवना तूं आमच्या सांगाता नाजरेताक ये. आनी तो वांजेलांत आमकां वाचूंक मेळटा. तो नाजरेताक गेलो आनी थंयसर तो आवय बापायक खाल जावन जियेलो. आतां हे सीन आमी आतां वाचल्या त्या वांजेलाची सीन द चोजनांत आमकां अशें पळोवंक मेळटा. ताजी आवय थंयसर येवन तांकां आनी वायन ना म्हणून सांगिल्ल्या वेळार म्हजो वेळ आणकी येवना म्हणून जेजू सांगतना ताजे आवयची एक प्रश्न इफ नॉट नाव देन वेन. आतां न्हय जाल्यार मागीर केदाळा. तितलें सांगून ती थंय सावन निकाळटा आनी थंय आसलेल्या सेवकांक सांगता ताणें सांगिल्ल्या बरी करा. हांवें हे सीन पळोवन मस्त नियाळ केलो कितें जावंक पुरो हाजो अर्थ ह्या प्रश्नेचो. इफ नॉट नाव देन वेन. त्या चोजनाच्या डिरेक्टरान अशें इवांजेलांत ना तें कित्याक ताणें हे प्रश्ने दाखयले आमकां. म्हाका कळीत म्हज्या मनांत म्हाका समजूंक त्या बरी अशें जालें जेजूच्या आवयक देवाची खुशी संपूर्ण तरान कळीत आसली. कशें ती देवा बापाच्या उतराक खाल जावन जेजूची आवय जाली की आनी त्या दिसा थावन जेजूक ती सांबाळन व्हरतली की ह्या घडये पर्यंत तिणें ताका सांबाळून हाडलें. हाजे उपरांत तो ताजी नवी वाट आरंभ करता. पयलें असर तें केल्या उपरांत तो वांजेल जेजूची ताजी शुभ वर्तमान प्रकट करूंक भायर सरता. तो वळ पर्यंत आवय ताका सांबाळन पाळन आसली. त्या देखून मोरयेक जेजूच्या आवयक संपूर्ण रितीन देवाची खुशी बापाची खुशी कळीत आसले म्हणून म्हजें चिंता. हांवें कित्याक सांगचें म्हळ्यार आनी कित्याक हो वांजेल विंचलो की म्हूण सांगल्यार हो साक्रमेंत मोगाचो साक्रमेंत म्हूण हांवें सांगलें. मोगाची साक्रमेंत जियोंक सुलाभ ना. दिसान दीस मोरा पर्यंत एकामेकाचो मोग करूंक मानांत लेखूंक सुखांत तशें दुखांत पिडेंत तशें भलायकेंत मोग करूंक ह्या जिवितांत मनशां सैम आसल्यांक आमकां भारी कश्ट. पूण देवान हो हें घडीत हें येवजन एक साक्रमेंत म्हूण घडलां आनी त्या देखून दिसान दीस आमी जियेत आसतना ह्या साक्रमेंतांत हो एक साक्रमेंत नवो जाता आनी देवाची कृपा आनी आदार आमकां ह्या साक्रमेंतांत सदांच मेळटा. आनी त्या देखून एकामेका थंय राग कश्ट आयिल्ल्या वेळ संदर्भी आमी उडास दवर जाय. कशें जेजून पवित्र सभेचो मोग केलो की कशें जेजू पवित्र सभेक ती पातकी जावन आसा जाल्यार बोगसूंक तयार आसा गी आनी बोगसूंचें साक्रमेंत आमकां दिला गी. कशें ताणें आपल्याच कुर्साच्या मोरणान सर मनशा कडल्याची पातकां बोगसूंक एक वाट उगडली गी. तशेंच ह्या मोगाच्या साक्रमेंतांत एकामेका तुमी बोगसूंक तयार आसा जाय. पोप फ्रांसीस म्हणालो देवाच्या खाकुळतीक अंत ना. देर इज नो एंड फॉर गॉड्स मर्सी.
मोग म्हळ्यार बोक्साणें तातून भरसून आसा. बोक्साणेंतलें मोग ना. आनी त्या देखून आज तुमकां हांवें दिवचो एकच संदेश तो जावन आसा, एकामेकाक मोगान जियेत आसतना बोगसूंक तयार जाया. सदांच एकामेकाक बोगसिया आनी मोगान जियेया. एकामेकाक मानान लेखा आनी तोवळ तुमचें काजरा जिवीत संतोशाचें जातलें, देवाच्या स्पिरितान भरलें जातलें, देवाच्या कृपेन आनी आशिर्वादान भरतलें. देव तुमच्या ह्या येवजनाक, ह्या मोगाक, ह्या एकवटाक आशिर्वाद घालून दी, बेसांव दिवन दी. भुरगीं बाळांनी तुमकां बेसांव दिवन दी, तुमचें कुटाम वाडोवन दी. तशें देवाचें येवजन तुमच्या मुखांतर संपूर्ण जावन दी. आमेन. मोगाच्या इश्टानो, पवित्र सभेच्या आनी हांगा जमलेले परचे मुखार सर्वेस्परान तुमच्या मोगार आपली मोर मारून तीर करच्याक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यात. ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. पवित्र स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्यात आनी आतां एकामेका मरा पर्यंत विश्वासी रावूंक आनी लग्नाचे हेर सगळे कायदे पाळूंक ह्या खेरीत संस्कारान तो तुमकां देन्यांनी भरता आनी घटाय दिता. ह्या पासत तुमचें मन समजून घेवच्याक पवित्र सभे हुजीर हांव तुमकां विचारतां. विशाल आनी जसविटा, कोणेंच बोळ करिनासतना आप कुशीन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यात. होय हांव आयला. होय हांव आयल्या. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मानान लेखूंक तुमी तयार आसात. होय हांव तयार आसा. होय हांव तयार आसा. देवाच्या हातांतली कशीं भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताचे पवित्र सभेच्या नेमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात. होय हांव तयार आसा. होय हांव तयार आसा. लग्नाचो एक व्हड जोडूंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवो हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताचे पवित्र सभे हुजीर तुमची कबलात उसारात. हांव विशाल तुका जेसविटा म्हजी पत्नी म्हूण घेता. सुखांत तशें दुखांत, पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मनांत लेखतलो म्हूण भास दिता. हांव जेसविटा तुका विशाल म्हजो पती म्हूण घेता. सुखांत तशें दुखांत, पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मनान लेखतली म्हूण भास दिता. तुमी पवित्र सभे हुजीर एकामेका दिल्या ती कबलात सर्वेस्पर आपल्या दयाळपणान थीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान भरूं. जें देवान जोडिलां तें मनशान मोडूं नये. ह्यो मुदयो तुमच्या मोगाची आनी विश्वासाची खुणा म्हूण तुमी एकामेकाक दिवंक वेतात तांचेर सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालूं. जेसविटा म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणानी खणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. विशाल म्हज्या मोगाची आनी विस्वासपणाची खुणा म्हूण ही म्हजी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. तुमची जबाब, बापा आमचे मागणे ऐक. बापा आमचे मागणे ऐक. पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी लग्नाच्या संस्काराचे महत्व देवपर्जेक शिकोवन बरी आनी आदर्श कुटुंबां बांदून हाडून प्रेरण दिशेन तांकां आदार दी म्हूण मागता.
बापा आमचे मागणे ऐक. राजकीय पुढाऱ्यांनी आमच्या देशाचे बरेपण मतीन दवरून समाजीन बरी कुटुंबां बांदून हाडच्याक लग्न जिविता विशीं मार्गदर्शन दिवंक तांकां आदार आनी कृपा लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. आज लग्नाचो संस्कार स्वीकार केल्ल्या विशाल आनी जस्विता सुखान तशेंच दुखान पिडेन तशेंच भलायकेन संतोष बरीत सदांच दवर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. आयच्या ह्या लग्नाच्या संदर्भा वरवीं लागीं आयिल्ल्या दोनी कुटुंबांक एकामेकाच्या मोगांत आनी विश्वासपणान सांबाळ म्हूण आमी मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. ह्या वर्सा आमच्या पिरगजेन लग्न जिविताक एकवटायल्या सर काजारी जोड्यांनी एकामेका मोगान जियोन बरे देखे बरीत क्रिस्तांव कुटुंब बांदून हाडूंक आदार दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. काजारी जिविताचे फळ जावन तुवें दिल्ल्या भुरग्यांची फावो ती जतन घेवन भावार्थान आनी बऱ्या शेगुणांनी तांकां वाडोवंक सर्व वडिलांक तुजी कृपा दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. मोगाळा बापा, ह्या लग्नाच्या सर कार्याक कुमोकन आदार दिल्ल्या ओकल्या न्हवऱ्याच्या कुटुंबाचेर सेऱ्या देऱ्यांचेर इश्टाचेर आनी वाड्या घरांचेर आनी हांगासर जमयल्या आम्हा सर्वांचेर तुजे बेसांव घाल. तांच्या सर गरजांत समस्यांत तुजो आनी पेल्याचो आदार तांकां लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. आमच्या त्या सामां खातीर मागतना ह्या सोड्यां खातीर विशेषीत मागया आनी आमच्या कुटुंबांत आनी चड करून पवित्र सभेच्या सर पंगडा मदें एकवट घडोवन येवन दी. आमी बापाक उलो मरया. सर्गीच्या बापा, ही आमची ते सवां तुज्या मुखार आमी दवरतना तुजी विस्नार बेसव आमी मागता. हांव तुज्या पुता जेसूचे नबी. आमेन. Service for a day, service for a आमचे बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानतात असलें जा म्हणून तुमी आतां सकड मागात. ही तुमच्या पंतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमे आमच्या पोयसबेच्या आदारात सर्वेस्पर मानून घे. भौमगाड बापा, आमच्या मागण्या दयेन कान दी आनी पवित्र लग्न संबंधान एकवटलेल्या ह्या तुज्या भुरग्यां पासत हांव भेटयता ते बलिदान माईपासान मानून घे. ह्या पवित्र गुटावरी तुज्या आनी एकामेकाच्या मोगान तांकां तीर करून दवर म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेसूचे नवी. आमेन. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणांची झर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमयाच्या जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश मरण ससूवेच्या आदी
ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वसून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूण तेच पर्यंत जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नवे आनी सस्नी कराराचें रगात पातकांचें बॉक्सांनी मेळच्याक तुमच्या पासत आनी समेस मनशा पासत हें वारोतलें हें म्हज्या उडासा करा बावरताचो गुट परिगटुया सोया जेजू तुझे मरण आम्ही समरंता तुझे पुनर्जीवन पावून आम्ही परगटता तुझ्या बापा जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उडो आनी सडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेसूची कूड आनी रगा सवतल्या आमा समेस्तांक पवित्रात्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतायेन मागता त्याच जेजो वरवीं त्याच जेजो सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्रात्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सरवंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन प्रिथिया भाव भयणीनो ह्या व्हंकल्या नवऱ्याचेर देवाचो आशिर्वाद घालतेपणी मागया लग्न संस्कार एक कोटून बापान तांकां फावो केला तर तोच बाप तांकां मागीर पासून आपलो आदार दिवं आमी प्रार्थना करया पवित्र बापा सगळ्या सृश्टीच्या रचणारा दादलो आनी बायल करूं मनशाक तुवें तुज्या सख्याचो रचलोय आनी तांच्या एकवटाचेर तुजो भरपूर आशिर्वाद घालोय आज लग्न संस्कारान एकवटलेले हे व्हंकले जेसवे पाठोत आमी लीनपणी ह्या मागण्या करता तिचेर बापा आनी तिच्या जिविताच्या सांगात्याचेर विशालाचेर तुजो शुभाम आशिर्वाद दिवं ह्या वरवीं लग्न अभ्यासांत ती संतोषान सांगाते जियो भुरग्या बाळांनी आपले कुटुंब नेटोव आनी तुजी पवित्र सभा वाडोव बापा सुखान तुका वाखाणूंक दुखान तुका उलो मारूंक वावरान तूं आदार दिवंक लागीं सासाय म्हूण तांकां संतोश भोगोवंक आनी तांच्या गरजांनी बाळ हाळू करूं सदां तूं हाजीर आसा म्हूण तांकां भोगोवंक भावार्थाच्या जम्यांत ती तुका प्रार्थना करूं मनशा मदें सदां आनी सगळ्या सुवातेर ती तुका साक्षी दिवं आनी शांती समाधान जायतीं वर्सां ह्या संवसारांत सांगाती जियेल्या उपरांत हांगा तांच्या भोंवतणी एकठांय आसलेल्या इश्टां बराबर सर्गींच्या रासांत तुजें सूख भोगूंक पावो क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं लग्ना जिवितांत समाधान भोव गरजेचें जेसूचें समाधान ह्या सोड्याच्या काळजांत येवन दी आमी बापाक उलो मारया सुमिया जेसू क्रिस्ता तुवें तुजें धर्म दोता म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण त्या पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्टी घाल आनी त्यो कशे परमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तुमची येता रजवट चलयताय ससनाच्या ससना सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवें आसो तुमचे
सोवे आसो एकामेका मान विश्वास मोग दित असं गुरचावून जीवन क्रिशांती एकामेका वांटून घेऊया. प्रार्थया. प्रितीच्या बापा विशाल जेसुटेच्या लग्ना दिसा जेजूच्या मासरक्ता जेवणांत संतोष बरी काळजान आमी वांटो घेतला. ह्या जेवणाचो फळ ह्या व्हंकले न्हवरेच्या जिवितांत दिसान दीस अदीक वाडत चडत वचूं बापा तांचे कुटाम खरे क्रिस्ती कुटाम जावच्याक आमी समेस्त तांकां मजत करून तूंच आमकां कृपा दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नवी. आमेन. सरेशपोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. काना नगराच्या लग्नात व्हडलो जालो तो स्वामी जेजू क्रिस्त तुमच्या लग्नाच्या संतोषान वांटो घेता. तुमचेर तुमच्या सैऱ्या दाऱ्यांचेर शुभाम आशिर्वाद तो घालूं. आमेन. जेजून शेवट पर्यंत पवित्र सभेचो आपल्या पत्नीचो मोग केलो तोच तुमची काळजां आपल्या मोगान निरंतरी बरो. आमेन. तुमच्या लग्न जिवितांत सुम्या जेजूच्या पुनर्जिवंतपणान तुम्ही साक्ष दितल्यात तो स्वामी जेजू पुनर्जिवंत भरवशान तुमची काळजां सुकेस्त करूं. आमेन. आणि सर पदवेदार देव बाप पूत आणि पवित्रात्मो तुमचेर आपल्या आशिर्वादां घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वडुकार. Sangat dan so
देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. I don't promise skies without rain or a life untouched by pain, but I promise to stand through the storm, to hold you when the night feels long. I won't be perfect, but I'll be true, and every day I'll choose you, not just in joy, but when it's hard, I'll love you with my whole heart. This is my vow before the King, to love you more than anything, to walk in grace, to serve, forgive, to lay down self so love can live. I give you all, not just for now, for every breath. This is my